आज सकाळ फुडें 9 हांव भागीदारा येयलें शॉपिंग करून. मातशें सामान जाय आसलें थोडेंच. वेलकम बॅक टू माय यूट्यूब चॅनल. कशें आहाय तुमी सगळीं? मिसेसान भायले आनी आयज हांवें येल्लो घायलें येल्लो दिसा शॉपिंग गेलें भागीदारान गेल्लें शॉपिंग करून. तिनसांज येयलें आनी ती रात प्लास्टीक बांदलो ती आनीक हें जाली. आतां उठलें आनी तें करपाक गेलें. ते शेडीचेर न्हू आमगे आंतेर जालो कस्टर्ड एप्पल, सो 3-4 काडी. ती मेळ म्हाका जाय ती चोय बरी मेळ्ळी आनी आहाय. आनी ही काळ कितकोन जालें ती जाणा, ही काळ कितकोन जालें ही ती शेडीचे पोडी सारकी बिश्टीन काळ लागला चोय कितली पिकली जालें ती. ही चोयल्यार थिंग जाय ती चोय कितली मोट्टी जालें सारकी. 5 मेळ्ळें ती म्हाका आनी आहाय. ती मागीर जाल म्हणटरी काडटा एशें कोन्न शेडीर पडोन रावताय. सो तें काम केलें आनी आतां मातशें शिंवपा जाय. शिंवलो ना दोळ्याचे पीस येता म्हूण आनी हिंगाय बी हेंवूय मॅडिसीन घेयलें. आयज चोया कितें कोत्ता तें. कितें कोत्ता म्हूण सांगिल्लें जाल्यार पयलें मागीर करपा टायमू मेळना. ओके, मागीर मेळया. ड्रेस बा चेंज कोत्ता आनी रांदिता चोयता आयज कितें दाखोवपा मेळटा तें. ओके, स्टे ट्यून. आनी ही रेसिपी ही मुगे स्वीट सगळ्यांक लायक जाता. जाय जाणां हांवें एशें कोन्न पार्सेल बी कोन्न दिलां. मिन्स एशें कोन्न खंय विजीट करून गेलो कडेन हें पार्सेल केलो न्हू तेंकां लायक जाता. सो ती म्हाका सांगता हें आनीक कोण हाड म्हूण. म्हाका पोवा म्हणटा एका हें जाय जाणां लायक जाता. हांव हितून फूल रेसिपी दाखयतलें. ओके, केदोन कोत्ता तें चोयता आनी जायतें घेयलां सामान सगळें दाखयना. कॉलीफ्लावर मागीर दाखयता तुमकां. गोबी मंचुरियन कितकोन कोत्ताय ती. ओके, माय स्टायल. अरे इयरिंग्स घालनाय हेचे मॅच जायनाय. आतां ड्रेस चेंज केलो न्ही सो बरें मागीर मेळटा. रांदिता रायस करून दवरला. ओके, मागीर मेळटा. सो सगळें किचनाक आतां येयन तें सगळें दवरलोलें थिंगां. हांवें क्रीम लायल्या हें बी कांय लायलां ना आनी आतां मेकपाक सगळें काडा. शेणी से हाय. हाय, कशें आहाय सगळीं? आतां हांव जेवता. तेगे जेवण चोय दाल, पापड आनी पिकल. तो नाजरेत ना म्हूण सकाळीं आमी फीश केलो ना. सो आतां गंव वॉश करून घायलें आनी मोकूय दोनी वॉश करून इंत घालपाचें रोस्ट करून. आतां हें रोस्ट जालें म्हणटरी न्हू हांव गॅस बंद करपाना. इल्लेशें तांदूळ रोस्ट करतलें आनी घातलें. आनी हें सांगो सोदी तुमकां एक पाट हांवें गॅस स्टार्ट केलो की ना न्ही सगळें मागीर रेडी करून दवरता. आनी आतां तेज फाटल्यान थंय कारी करून दवरल्या. आतां एक कारी फाटल्यान हांव हें करतलें तिजान करून दवरतलें. मागीर चॉप्स म्हळ्यार आमी जाल ती तिजान रेडी करून दवरला. तिजान गॅसीचेर दवरता. चोय तिजान जाता म्हळ्यार हें दवरपाचें कटलेट करपाक. ओके, हेची रेसिपी मागीर दाखयता. हांव आतां सगळें रेडी करून दवरलां कित्याक हांव गॅस बंद करना कितें कोत्ता आसतना. कटलेट आनी क्रॉकेट्स केले तेका बाये टिफिनाक घालूं आनी आतां आमकां खावपाक. चोय हें आतां राती कडेन गरम गरम खावपाचें. ही फीश पापाक हें सॅलड मिक्स केलें ना तें आतां करतलें.
ओके ओके मागीर मेळया फाल्यां नेक्स्ट व्लॉगान ओके बाय पॅटर्न चोय थँक्स फॉर वॉचिंग